For months now, the people of Morjim are struggling to get proper water supply for basic necessities and are paying the water bills although their taps run dry. However, on the other end, hundreds of liters of water is getting wasted from a connection pipeline at Narojiwada in Morjim. A local Albert Fernandes has requested the authorities to ensure that the pipeline is repaired and that locals get a regular supply of water. उदकाक लागून आज लोक तडमडटात. आयज सरकारान देवान तांकां नोटीस धाडल्या की उदक 24 वरां तांकां दिवचें म्हणून. आनी काँग्रेस सरकार आसतना हें उदक आमकां 24 वर्सां आसलीं आनी केन्नाच न्हू तांचो बंद जायनासलो. ह्या राहुल गांधी सोनिया गांधीन आयज तांच्यांनी आमच्या आयज इंडियेक आयज लोकांक तांदळाक उदक दिल्लें तेणें. आयज ते म्हादईचें आयज लोक मोर्चा काडटा जाल्यार हो आमदार जावं हो आमचो मिनिस्टर कांय कानार घेत ना. आयज जर तुमचे कोणें समाज मिटिंगेक काडलें लोकांक लागीं केलें जाल्यार तुमी अरेस्ट करतात. तो तुमी अरेस्ट करपाचो कायदो बरो आसा तुमचो. म्हाका सांग आयज तुमी असो कायदो काडल्या लोक खंयचे पयशे भरतले बिलांचे. उदक तर घरान तेंच्या 24 वर्सां ना खंयचे भरतले पयशे आनी तुमी तांकां धमकी घालता भरूंकूच जायना. तो प्रश्न तुमकां लागना. आनी हें पळया हें आतां पळय कितलें उदक वेस्ट जाता. तें वेस्ट जाता तें पळया. हें सांग लोकांक तें यूज करूंक मेळना पिया ताणें मेळना. हें कितें म्हणें एकूच मागणी आसा लोकां कडेन मागता ते मानेरे मतदार आमदारेर मागता मातशें तुमचो एक आदार जावं आमकां. कित्याक आनी हें उदक वेस्ट जाता 24 वर वास पडला सगळो उदकाचो सगळो वास पडला. हे कोणाचे पळय सगळे कोणाचे पोतयो गुटका बिटका भितर हे कितें चल्लां. हें उदक चेकींग पसून करूंक घेयना. चेकींग पसून करूंक घेयना. हें आतां उदक पळय हांगा बंद जाला. लोक आमकां सांगता उदक घ्या आनी सरपंचा कडेन मागता. जे पळय सरपंच आसा हे आयज आमचे मोर्जेन जावं मांद्रे मतदाराक पेडण्या म्हालान बरे भाशेन तुमी फुडें सरोन ही एक्शनी घेवपाचें पाणी लागलो. Maqbool Malgimani for Herald TV.